देवाच्या भिरांतेन त्या देण्याचो उपेग तांणी करूंक जाय आसलो, पूण ते करिनात. त्याच पासत आयच्यो सभा मोगाळ बाबळांनो, आमी दुसऱ्या कोरिंथकारांच्या पयल्या वाट्याचें शिकप काबार केल्लेंच आसा. म्हणजे आमी तें शिकलेलें आसा. पयल्या वाट्यान आमी देवाचे शांती संबंदी पळयल्लें आसलें. देवाची शांती ही भावार्थी लोकां पासत देवाचें व्हड देणें जावन आसा. भावार्थी लोक ह्या संवसारांत एका विदेशी मनशा सारके जावन आसात, कारण तांणी दोन जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवणदार म्हणून मानून घेतलेलो आसा आनी ते स्वर्गाचे नागरीक जाल्ले आसात. ते आतां ओत्मीक मनीस जाल्ले आसात. ते नवी रोसना जाल्ले आसात. ते संवसारीक व कुडीचे मनीस न्हय, तर ते आतां ओत्मीक मनीस जावन आसात. तांणी ओत्म्या वरवीं आतां नवो जल्म घेतलेलो आसा. ते आतां पवित्र आत्म्याच्या आदारान चलतात. तांचें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या आदारान आतां आसा. ह्याच कारणाक लागून भावार्थी लोक ह्या संवसाराचे न्हय, ते देवाच्या वरवीं स्वर्गीचे नागरीक जावन आसात. ते क्रिस्ताचे राजदूत जावन आसात. मोगाळ बाबळांनो, दोन जेजू क्रिस्तान तुमच्या पासत आपणाचे मोलादीक रोगत वारयलें. आपणाचो मोलादीक जीव त्या काल्वरीच्या कुर्साचेर ताणें दिलो. देव बापान जेजू क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां ताज्यांत एक केलें. आनी आयज जो कोण दोन जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरता तो स्वर्गीचो नागरीक जावंक पावता. देवाचो तो पूत आनी धूव जावंक पावता. हें देवाचें देणें सगळ्या देण्या परस व्हड जावन आसा. देवान आयज आमकां आपणाच्या पुताच्या वरवीं व्हड जोत दिल्लें आसा. सगळ्या अडचणांनी, सगळ्या दुखान, सगळ्या संकश्टान तो आमकां शांती दिता. देवाक वाखाणणी. मोगाळ बाबळांनो, आमची सगळी सेवा जी आसा तातूंत आमी देणी दिवची एक व्हड देवाची सेवा जावन आसा. देवाच्या वावराक देणी दिवंकूच जाय. आनी ह्या देण्याचो देव आपणाच्या वावरा पासत उपेग करून घेता. हे देणें देवाची आमच्या तांय आसलेली काकूत दाखयता, उदारपण दाखयता. देवाचो आमच्या तांय आसलेलो व्हड मोग दाखोळ करता. देणें दिवच्या पयलीं आमी खूद देवाची जावंक जाय आनी त्या उपरांत आमी देणें दिवं येता. देण्या परस व्हड एक देणें आसा तें म्हणजे आमची खुशी. दिवंक जाय अशी खुशी आमकां आसूंक जाय, अशें आमकां मन आसूंक जाय. मोगाळ बाबळांनो, देवान संवसाराचो कसो आनी कितलो मोग केलो हें तुमी जाणत आसतले. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपणाचो मोगाचो पूत दिलो. कोणाचो नाश जावचो न्हय, तर सगळ्यांक सासणाचें जिवीत फाव जावचें. थोडे जाण दिवचें पडटा म्हणून दितात, अशें कोणें दिवचें न्हय. देवाच्या वावरा पासत दिनाऱ्यान खुशे मनान दिवचें. जसो कोणूय मनीस दुसऱ्याक आदार करूंक पळयता तेन्ना ताणें दुखी जावन आदार करचें न्हय, तर आसत्या तोंडान ताणें आदार करचो. तेन्ना देवाची खोशी तांच्या जिवितांत पूर्ण जाता आनी देवाची बेसांवय तांकां भरपूर मेळटा. हो म्हजो खूद अनुभव जावन आसा. मोगाळ बाबळांनो, आयज आमी दुसऱ्या कोरिंथकारांच्या 8व्या आविसराच्या 16 ते 24 वळींनी आतां पळोवया. मोगाळ इश्टांनो, परत देवाची काकूत आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. पावलून खूद तिताक कोरिंथ ह्या सुवातेचेर धाडून दिल्लो आसलो, कारण जेरुजालेमा पासत तांणी देणी एकठांय करची. म्हणजे जी सभा जेरुजालेमांत आसली तांच्या पासत तांणी देणी एकठांय करची. पूण पावलू अशें सांगता की तितान
तें काम आपणाच्या भिरांतेन करूंक ना, तर ताजें काळीज खूद तें काम करूंक तयार जालें. ताजे भितर जो मोग जेरुसलेमाच्या सोबे पासत आसलो, त्या मोगा वरवीं ताणें सगळें केल्लें आसलें. जितलो पावलूच्या काळजांत जेरुसलेमा पासत मोग आसलो, तितलोच तिताच्या काळजांत तांच्या पासत मोग आसलो. दुसरे उतरांनी सांगचें जाल्यार पावलूचें मन आनी तिताचें मन एकाच सारकें जावन आसलें. तांच्या मनांत आसलें की जेरुसलेमांत आसलेल्या भावांक पयशां वरवीं आदार फावो जावचो. कोरिंथकाराच्या सुवातेर आसलेल्या भावार्थ्यांनी तांचेर नाका ती बोगलाटां घातलेलीं आसलीं, पूण तांचें मन देवाच्या वरवीं साफ आसलें. देवाच्या मोगाक लागून तो हें सगळें करूंक पळयतालो. तांकां दिल्ली जबाबदारी तो पूर्ण करूंक पळयतालो. इतलेंच न्हय, तर कोरिंथकाराच्या भावार्थ्यांक तो उर्बे वरीत करूंक पळयतालो. दुसरी कोरिंथकारांक चीट 8 17 ते 19 वळींनी आतां आमी पळोवया. ताणें म्हजें आमंत्रण मानून घेतलें आनी सगळोच उर्बेन बरोवन आपकुशेन तुमकां भेट दिवंक वेता. ताचे बरोबर आमी एका भावाक धाडटा. शुभ वर्तमान पुरगट करच्या कामात ताची किर्ती सगळ्या देवसभांनी गाजता. इतलेंच न्हय, तुमच्या उदारपणाचें काम करूंक आमच्या भोवण्यांनी आमचो सांगाती कसो पवित्र सभांनी ताका नेमला. आमचे बरे खुशेचो पुरावो कसो दिवच्या त्या सोम्याचे मोहिमेक आमी आमकां ह्याच कामाक भेटयता. मोगाळ बाबड्यानो, पावलो आपणाच्या उतरा उद्देशी कितें म्हणटा तें तुमकां समजलें आसतलें. पावलो आपणाच्या चिटीन हें सांगता की तो म्हजे खुशेन न्हय, म्हणजे आपणाचे खुशेन न्हय, तर देवाचे खुशे प्रमाणे ताका धाडटा. तो अशें सांगता की देणी दिवप देवाच्या मोगा पासत जावन आसा आनी ती देवाच्या मोहिमे पासत उपेगान धाडटात. आपणाच्या व दुसऱ्या खंयच्याय मनशाचे मोहिमे पासत न्हय. मोगाळ बाबड्यानो, जें कितें आमी दितात त्या वरवीं देवाची वाखाणणी जावंक जाय. त्याच पासत देवान तुका कितें दिलां त्याच तरेन तुवें देवाक दिवंक जाय. देवान आमकां आपणाचें उदारपण दिल्लें आसा आनी त्याच वरवीं देवाक मोहिमा मेळटा. देण्या वरवीं देवाची स्तुती जाता. देवाक लोक मोहिमा दिवंक पळयता. खरें तर आयज आमी देवाक कितें दिवपाक आमचो हात फाटीं काडटात. मोगाळ बाबड्यानो, जें कितें तुमच्या लागीं आसा तें तुमकां कोणें दिलां? देवान जर तुमकां दिवंक नासलें तर तुमच्या लागीं कितें आसतलें आसलें? देवान दिलां त्याच पासत तें आसा, पूण देवाच्या वावराचें तुका कांयच पडून वचूंक ना. पडलां तर आयज देवाचो वावर इतलो अर्दे वाटेक पडचो नासलो, तो पूर्ण जातलो आसलो. कारण जें कितें तूं करता तें तुजे खुशेन करता, देवाचे खुशेन न्हय. देवान तर तुमकां जाय तें दिल्लें आसा आनी जें कितें तुमी दितात तें खुशे मनान दियात. दिवचें पडटा म्हूण तुमी दिवचें न्हय आनी त्याच वरवीं देवाक मोहिमा मेळटली. इश्टानो, देणी दिवन तुमच्या बापाकूच मोहिमा मेळटली आनी आमी तर देवाक मोहिमा दिवंकूच जाय, कारण तो आमचो आनी संवसाराचो रोस ना देखून. तर इश्टानो, आमी जी देणी दितात ती कशी दितात आनी ती कित्या पासत दितात हें म्हत्वाचें जावन आसा. दिवंक जाय म्हूण दिवचें न्हय आनी आपणाचेर भार आसा म्हूण दिवचें न्हय. देण्या संबंदी ह्या सुवातेचेर खूब सांगलेलें आसा. तोण्या जेजून ह्या संबंदी मॅथ्यूवाच्या शुभ वर्तमानाच्या पुस्तकांत सारकें सांगलेलें आसा. मॅथ्यूवाचो 6 1 ते 4 वळी आतां आमी वाचून पळोवया. सांबाळात, तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो मनशा उजेर तांकां त्यो दाखोवच्या खातीर करूं नाकात, नाजाल्यार स्वर्गार आसा त्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुज्या मुखार तुरतुरी वाजय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक
मनशा मदें मान मेळच्या खातीर तशें करतात. तांणी आपली मजुरी घेतली म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुप्ती जावंक जाय, आनी गुप्ती केल्लें पळयता तें तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. ह्या सुवातेर आमी कोणाक देणी दितात ती कशी दिवंक जाय हें सांगलेलें आसा. 2 कोरिंथकारांक चीट 8 आनी 20. पावलू ह्या सुवातेर म्हणटा, तुमी दिल्ल्या देण्याचो आमी बरे तरेन उपेग करतले. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार आमी ती देणी देवाच्या मोहिमे पासत उपेगान हाडटले. कारण त्या देण्या वरवीं कोणेनूच आमकां बोटां दाखोवची न्हय वो आमचेर गुन्यांव घालचो न्हय. मोगाळ बाबळांनो, आमी जायते फावटी पळयतात की जेन्ना देवाचीं भुरगीं देणी दितात वो सोबेन देणी एकठांय करतात, तांचो उपेग देवाच्या वावरा पासत जायनासतना दुसऱ्याच कामा पासत जाता. म्हणजे ती देणी गरीब आसलेल्या लोकांच्या पासत भक्तां पासत उपेगान हाडिनात, तर ती कांय जाण आपणाच्या मौजां पासत उपेगान हाडटात. हें आमकां आयकूंक मेळटा. देवाचे भितर आनी मनशाचे भितर होच फरक जावन आसा. देवाच्या भिरांतेन त्या देण्याचो उपेग तांणी करूंक जाय आसलो, पूण ते करिनात. त्याच पासत आयच्यो सभा खाला पडलेल्यो आसात. आपणाक जाय त्या प्रमाणे त्या देण्याचो ते उपेग करतात. मोगाळ बाबळांनो, अशें करून जायते नुकसान जावंक पावता. पयली गजाल म्हणजे ज्या कामा पासत देणी एकठांय केल्या तें काम पूर्ण जावंक शकना, आनी ह्याच पासत सोबेन व्हड गडबड आनी गोंदळ उत्पन्न जावंक पावता. आनी अशे तरेन सैतान सोबेन काम करता, आनी त्या वेळार आमी दोनूय जेजू क्रिस्ताचें आतियार जावचे बदली सैतानाचें आतियार जावंक पावता. आनी अशे तरेन आमी आत्मीक जिवितांत खाला पडटात. दुसरें नुकसान म्हणजे उदारपणान दिणाऱ्या मनशाची मनां बरींच दुखवतात, आनी निराशपण तांचे भितर येवंक पावता, आनी त्या मनशा वरवीं देवाचें काम जावंक पावना. मोगाळ बाबळांनो, आमी चोत्राय धरूंक जाय. देवा पासत दिल्ल्या देण्याचो आमी उपेग देवाच्या भिरांतेन करूंक जाय. 21 ओळीन पावलो म्हणटा, बरें तें करूंक आमी वावुरता, न्हयच देवा मुखार बगर मनशाय मुखार. मोगाळ बाबळांनो, जर पवित्र पुस्तक आमकां अशें सांगता तर ताच्या भायर आमच्यांनी वचोंक जायना. मोगाळ इश्टांनो, आमी फकत देण्या संबंदी पळयता. इश्टांनो, आतां आमी ह्या आविसराची निमाणी ओळ वाचूया, म्हणजे 24 ओळ आमी वाचूया. अशे तरेन पवित्र सोबे मुखार तुमच्या माये मोगाची खुणां दियात, आनी तुमचे विशीं आमची वडवीक सारकी म्हूण दाखयात. मोगाळ बाबळांनो, आमी पळयतात क्रिस्तांव जिवितांत उदारपण आनी आतां पर्यंत आमकां देवाच्या उतरा वरवीं जायत्यो गजाली समजून आयल्यो. पावलो हेंच ह्या सुवातेर दाखोव करता की आपणा सारकीच उर्बा तिताक फाव जाल्ली आसली. तिताच्या काळजांत तीच उर्बा आसली. ताणें इतलेंच केलें न्हय, तर ताणें म्हजें म्हणणें मान्य करून घेतलें. पावलोचें उतर तितान आयकलें आनी त्या प्रमाणे ताणें केलें. म्हणजे कोरिंथकारांच्या सोबेक भेटूंक तो आयलो. तीत एकलोच गेल्लो नासलो, तर ताच्या सांगातान आनीक एक भाव आसलो, आनी ताचें काम शोभ वर्तमान उरगट करचें अशें जावन आसलें. मोगाळ बाबळांनो, तितानूय आपणाक देवाच्या वावरा पासत भेटयल्लो आसलो. पावलो ह्या सुवातेर हेंच सांगता की आमकां कोणें गुन्यांव लावचो न्हय वो गुन्यांवकारी थारावची न्हय, कारण बरें तें करूंक आमी रावता अशें तो सांगता. हें फकत देवाच्या मुखारूच न्हय, तर मनशाच्या मुखार जावन आसा. मोगाळ बाबळांनो, पावलोचे आवणे कशें आसले
ते पळयात. पावलून देवाचो वावर कसो केलो तो पळयात. पावलून केल्लो वावर कोणाच्यानच करूंक जावचो ना अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. पूण देवबाब व्हड काकुतेचो पावलूक ताणें विचून काडून आयज आमकां पवित्र आत्म्याच्या वरवीं तो शिकयता. आमी कोण आसले पूण देवान आमकां कोण केले. आयज जर जेजून आमकां विचून काडूंक नासले तर आमी पातकानूच मरण येतले आसले. आमच्या थंय कांयच बरेंपण नासलें. पूण आयज आमकां व्हड बोरवंसो आसा. हो बोरवंसो देवान दिल्लो आसा आनी तो बोरवंसोच आयज आमकां ह्या संवसारांत जिवंक आदार करता. देवान आमकां विचून काडचे पसत आपणाच्या पुताक भेटोवचो पडलो. आमी कितें बरेंपण केल्लें? कांयच बरेंपण आमच्या जिवितांत नासलें. पूण देवाचे फुकट काकुतेक लागून देवान आमकां विचून काडलें. तर आमी देवाचो वावर कशे तरेन मुखार व्हरूंक जाय हें म्हत्वाचें जावन आसा. देवान जें कितें आमच्या जिवितांत केलां तें तर चड मोलाचें जावन आसा. ताचे परस आनी खंयचेंच मोलाचें कांयच ना. पावलू देवाचो वावर करीत रावलो. कशे तरेन? बाबार्थान, विस्वासान. जशें देवान ताका सांगलें त्या प्रमाणे ताणें केलें. आयज आमी ह्या संवसारांत जियेतात. कोणाचो वावर करतात, कसो करतात, केन्ना करतात, कितें पसत करतात हे जायते प्रस्न आमच्या दोळ्या मुखार आसा. मोगाळ भावंडांनो, आमी कोरिंथकारांचे सभे संबंदी शिकतात. ती कशी आसली आनी तांणी कितें केल्लें आसलें हें आमी पळयलेंच आसा. पावलो कोरिंथकारांक वचून पळयता पूण ताच्या लागीं तें घडून येना. देवाच्या वेळा प्रमाणे तो त्या सुवातेर पावतलो. जण एकल्याच्या जिवितांत देवाची खुशी ही आसूंकूच जाय. देवान आपणाच्या वावरा पसत जें कितें केलां तें चड म्हत्वाचें जावन आसा. मोगाळ भावंडांनो, ह्या कोरिंथकारांच्या चिटीचें शिकप आमी बरे तरेन केलें तर आमकां जायती शिकवण फावो जाता जी स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक आदार अशी जावंक पावता. मोगाळ भावंडांनो, जरी आमी आयज देवाचीं भुरगीं आसलीं तरी आयज आमची जायती जबाबदारी जावन आसा. पयले सुवातेर हो वावर वाडच्या पसत देण्याची गरज आसा. जी गरज आमी फाटल्या आनी ह्याय आविसरा उद्देशीं पळयल्ली आसा. मोगाळ इश्टानो, पावलून आपणाच्या पसत केदींच कांयच करूंक ना. निमून ताणें सोबेचेरूय आपणाचो भार घालूंक ना. तो खूद काम करणारो मनीस जावन आसलो. जी देणी ताणें एकठांय केली ती ताजे पसत न्हय तर ती जेरुसलेमाचे सोबेन आसलेल्या गरीब भाव भयणां पसत जावन आसली. आनी त्याच पसत तो देणी एकठांय करता, आपणाच्या हातान तो तांकां दिता. ही ताची येवजण. मोगाळ भाव भयणांनो, आमी ह्या संवसारांत आसात. देवान आमकां संवसारांत दवरल्यात. देवाचो वावर आमी करूंक जाय आनी कोण करचो ना. त्याच पसत ताणें आमकां विचून काडला. देवाचो वावर करतले पसत देवाचो आशिर्वाद भरपूर आसा. जायते जाण सहज मनात देवाचो वावर कसो करचो, खंयचे सुवातेर करचो. पूण तुज्या सोर भोंवतणी आसलेल्या लोकांक तूं देवाचें उतर सांगूंक शकता. तांकां दुनियांत जेजूचें शिस्त करून घेवंक शकता. देवाचो इनाम तुका व्हड आसतलो. मोगाळ भावंडांनो, हांव जाणा तुमच्या जिवितांत जायत्यो अडचणी आसात, दूख आसा, त्रास आसा आनी तुमी व्हड भार घेवन आसा. कितें करचें हेंच तुमकां सोजमना. कोणाशी वयचें हेंच तुमकां सोजमना. मोगाळ भावंडांनो, कोणाशी वचूं नाका. दुनिया जेजू क्रिस्ताक तुमच्या काळजांतल्यान तुमी उलो मारात. तोच तुमकां आदार दितलो. तुमची सगळी मागणी तोच पूर्ण करूंक शकता. तर मोगाळ भावंडांनो, हांव तुमचे पसत आयज कितें मागणी करूं? तुमची मागणी कसली आसा? आयजच तुमी चीट बरयात आनी म्हाका कळीत करा. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.